जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भवन आनी बेनिनो 2 सवालां विचारता जायत गी जेजू पासो तूं पयलें आपलो जीव दिल्लो व्यक्ती कोण पयलो मार्तीर मेल्लो सान स्तेफन धर्मदुतां पैकी जेजूक पयलें कोणें जीव दिल्लो 12 धर्मदूत आसले न्हय कोणें जेजू पयलो जीव जेजू पासो तूं रगत वारयल्लें मातयेवान गी सक्टां पैकी पयलो स्तेफन तें करेक्ट पूण धर्मदुतां पैकी पयलें कोणें रगत वारयल्लें कोणें रगत वारोवंक ना सांगा पळया पयलें वारयल्लें रगत सान जाकोबान पयलें रगत वारयल्लें मार्तीर मरोणांतलो एक आपोस्तल आसा अशें नांव खालें जुवांव ताका मार्तीर मारोवंक ना पूण उरले पुरा सकट आपोस्तल मार्तीर मेल्ले आनी सर्व पैकी मोगाळ भोव भयणो व्हडले भाग फावो जाल्ले स्तेफनाक जेजू पासो तूं पयलें तो आपणाचें जिवाचें बलिदान अर्पिता मोगाळ भोव भयणो आमी एक इमॅजीन करया ती सीन कशी आसली म्हूण स्तेफन मद्दें उबें रावला शास्त्री फारिजेव जुदेव आपल्या हातांनी फातर घेवन आसात आनी एका व्यक्तीक ताचो गोळो चिडून जिशी मारलें तर तो गडयेन मोरता वैगी न्हय तो गडयेन मोरता पूण एका व्यक्तीक पात्रांवन जिवेशी मारचे जाल्यार कितले कश्ट आसात तर तुमी एक आंबो काडचे जाल्यार एका रुखांत रावन कितले फावटी आंब्या पातर मारचे मस्त फावटी मारचे पडटात आनी हो व्यक्ती मद्दे रावयला हर एका कुशीत हांव फातर ताका मारतात आनी तो फातर एक न्ही 2 न्ही मोगाळ भोव भयणो एका फातराची व्हड एक रास जाता कित्याक एका व्यक्तीक फातरावन जिवेशी मारचे तर तितले फातर ताका मारचे आनी तो सकड मोदें तो उबो आसा कन्फ्युजन केवोस जिवितांत स्तेफनाच्या आनी मोगाळ भोव भयणो स्तेफन भियेल्लो गे म्हणलें सवाल स्तेफन भियोंक ना तो धैर्यान मुखार रावता आनी देवाचें उतर तो उलयता आनी ताची कूड अस्क जाल्यारय ताचो आत्मो ह्या सकत ताका चड आनी चड जेजू खातीर जीव दिवंक तो मुखार सरलो आनी त्या वाचपान मोगाळ भोव भयणो सगळ्या त्या सीन आमी इमॅजीन केल्यार निमाणें कितें करता सर्ग उक्तो जाल्लो दिसता सर्ग उक्तो जाता आनी सर्ग उक्तो जाता आसतना थंयसर एक अजाप आसलें अजाप कसलें म्हळ्यार आमी सर्गाची सीन इमॅजीन केल्यार जेजू व्हडल्या एका चरार काले घर नासता व्हडल्या चरार बसोवन आसता न्हय बसोवन आसता पूण त्या सर्ग उक्तो जाल्ल्या वेळार त्या एका सीन आमी इमॅजीन करता आसतना जेजू उबो रावून आसलो बसोवन नासलो जेजू उबो रावून आसलो कित्या पासत जेजू उबो आसलो म्हळ्यार जेजूक स्विकार केल्लो व्यक्ती आपणाचें जिवाचें बलिदान अर्पीत आसतना तो ह्या व्यक्तीक स्तेफनाक स्विकार करूंक जेजू उबो रावता आनी तो सर्गार घेवंक जेजू तयार जाता देखून जेजू निरंतर सर्गींच्या उंड्यांत हांव मोगाळ भोव भयणो पोशीत करच्या हामा अरेकल्या की आमकां स्वागत करूंक जेजू उबो आसा म्हणलें हें सगळें चित्रान आमच्या मोतीक आमकां हाडूंक शकता देखून त्या दीस स्तेफनाक फातरावन जिवेशी मारता आसतना एक एक फातर कुडीक आपटात आसतना आमी मोतीन दवरूंक जाय स्तेफन त्या दीस एकसोर नातलो बागार ताचे सांगाता जेजू जिवीत असो उंडो आसलो आनी त्या जिविताच्या उंड्याक तो साक्ष दिवंक पावलो मोगाळ भोव भयणो आज जेजू जिविताच्या उंडो म्हणल्या त्या एका बागांतलें आमी वाचप आमी आयकलें आनी ह्या बागाच्या वाचपाच्या आदलो वांटो आमी पळयलो तर जेजू 5000 लोकांक जेवण वाडटा आनी जेजू 5000 लोकांक जेवण वाडल्या उपरांत ताच्या फाटलाव करच्या लोकांचो संख्यो वाडटा कित्याक जेजू तावन पोशीस जावंक आनी ह्या संदर्भार
जेजू तांकां दिता हांगता तुमी नासांच्या काणा पासून वावरचे न्ही बगार सर्गींच्या काणा पासून वावरा आनी तो सर्गींचो उंडो हांव तुमकां दिता. आनी जेजूचे मांस रगल्ल्या सेविल्ल्या आमकां हर एक लागी मोगाळ भाव भयणो कितें लाभता म्हणून विचारल्यार आमकां ताचें तावन खाण लाभता, सकत लाभता, जिवीत लाभता आनी ती कुरपां आमकां लाभता. चरित्राची पानां आमी उगडलीं तर येवकरिस्ताची जायतीं अजापां जाल्ली आमी पळयता. आदल्या फरा आमच्या पापसेबान येवकरिस्ताच्या ताणें येवकरिस्ताची सर्व अजापां चित्रण करून प्रसार केल्ल्या पासून तूं आमच्याच काळाचो व्यक्ती ताका सांत म्हणून पासारलें. कोण तो विसरल्यात की आं जिन्स पॅन्टाचो सांत म्हणून आपयता ताका. कोण तो कार्लो आकोतीस. आमच्याच काळाचो व्हड व्हड कामां करून ताणें येवकरिस्ताची अजापां कितें जाल्ल्यान ताणें सोशल मिडियाचेर घालन प्रसार करून येवकरिस्ताचो मोग केल्लो व्यक्ती. आनी तुमचे मुखार मोगाळ भाव भयणो 3 गणितां हांव दवरतां 3 व्यक्तींक. कितें ह्यो व्यक्ती जेजू जिविताच्या उंड्या तावन पोशण जाल्ल्यो व्यक्ती. पयलें गणित आसा 3 ಹದಿಮೂರನೇ ಶತಮಾನ 1850 वर्स सियनाची सांत कॅथरीन हाच्या जिवितांत घडली. ती मोर्चा 7 वर्सां पयलें केवल कुमगार मात्र सेवता. 7 वर्सां आमकां तें इमॅजीन करूंक जावचें ना. कित्याक केवल कुमगार सेवन मात्र जियोवचें म्हळ्यार हें फोटणें मोगाळ भाव भयणो येवकरिस्त जावन जाल्ली ती घडितां. दुसरें गणित मोगाळ भाव भयणो 14व्या शतमानांत सान निकोलस हे स्वित्झर्लंडांत जाल्लें गणित. आनी वो व्यक्ती केवल उंडो मात्र सेवन येवकरिस्ताचो उंडो मात्र सेवन लगभग 19 वर्सां तो जियेता. आनी एक व्यक्ती आसा पोर्चुगीज तावन 20व्या शतमानाचो तिचें नांव आसा भाग्यवंत अलेक्झांड्रिना दे कॉस्टा. आनी ती लगभग 13 वर्सां जियेता केवल उंडो मात्र खावन सर्गींचो उंडो येवकरिस्ताचें खाण मात्र खावन. हे मोगाळ भाव भयणो ही जावन आसा जायतीं चरित्राच्या पानांनी येवकरिस्ताचें खाण सेविल्ल्या मरेफा दिसाक 1 पावटी कुमगार सेविल्ल्या मात्र ही व्यक्ती जियोंक शकल्यान आनी आज पर्यंत आमकां ती साक्ष जावन आसात. कुमगार ह्या येवकरिस्त कितलें प्रामुख्यता घेता आनी त्या येवकरिस्तांत कितली सकत आनी कितलें भोळ आमकां मेळटा म्हूण. देखून तीस भाग्यवंत अलेक्झांड्रिना दे कॉस्टा आपल्या बुकांत अशें बरयता. तूं कित्या पासून तूं तिणें सवाल ती देवाक जेजू सवाल विचारता कित्या पासून तूं असलें भाग तूं म्हाका फावो करताय म्हूण. केवल कुमगार सेवन जियोवचें भाग फावो 13 वर्सां ती जियेल्ली. आनी ताका जेजू दाब अशी दिता. तुवें येवकरिस्तां जावन मात्र पोशीत जायचें. कित्या पासून तूं तुजे मरेफात येवकरिस्ताची सकत हांव रुजू करतां. जेजून दिल्ली जाप तुजे तावन येवकरिस्ताची सकत हांव रुजू करतां. मोगाळ भाव भयणो बेनेडिक्ट सोलावो आमचो आदलो बाब सेवेशे म्हणटा येवकरिस्ताच्या मेजा विशीं. येवकरिस्ताच्या मेजार तावन जेजू ताच्या सकटांक ताच्या सारक्याच्या आनी सुरूपाच्या व्यक्तींक भेटूंक येता. तर मोगाळ भाव भयणो येवकरिस्त आमकां हर एक लागी जिवीत असो उंडो आमकां जावंक जाय. केन्ना हांव येवकरिस्ता थंय विशेश मोग दाखयतां. येवकरिस्ता तावन पोशीत जावचें थंय भाग आमकां फावो जाता. सनातन जिवितांत विविध असर्यां पैकी एक असर आमकां हर एक पावटी उडासा हाडचें. एका कत्याक कशें ताणें येवकरिस्ताचें प्रामुख्यता आसा म्हूण दाखयलें. एकल्यान सवाल केलें येवकरिस्ता थंय सडीत सकत ना म्हूण. आनी तो कितें करता एका कत्याक कालें करता 7 दिसांक तांकां खावंक घालना. आनी तो म्हणटा हांव ह्या कत्याक 12 दिसां ताणें खावंक घालना उपरांत ताका मुखार हाडल्या उपरांत हांव येवकरिस्त दवरतां आनी खाण दवरतां आनी ते कत्ते येवन पयलें येवकरिस्ताक नमस्कार करता म्हूण. आमचे मूक प्राणी उलोवंक शकनातली एक मनसात मोगाळ भाव भयणो येवकरिस्ताची सकत मानून घेता. आनी केन्ना खाण आनी येवकरिस्त दोनी संगत्यो बुके नाशिल्ली ती मूक मन जात त्या मुखार येता आसतना
पयले येवन येवकरिस्ताक नमस्कार करता आनी सगळ्या संवसार दाखयता की कितले सगळ्यात येवकरिस्त तें आसा. आमकां हर एकल्याक उलोवंक जाता, आमकां हर एकल्याक चिंतूंक अवकाश आसा, आमकां हर एकल्याक देवान विशेश सकत दिल्या मोगाळ भोव भयणो. हांव आनी तुवें मूक जावन मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवंक जायना. भागार हांवें ताचे सकत मानून घेवंक आसा आनी येवकरिस्त बरें जिणी मानून घेवंक आसा. आज जेजू खातीर पयलें जिवीत अर्पिल्लो सान स्टेफन आमकां हर एकल्याक आमकां आदर्श जावं दी. कशें गन पॉयंटर म्हाका आनी तुका गन पॉयंट धरून तूं जेजू खातीर जीव दिताय गी या वाचताय गी म्हणून विचारल्यार म्हजी आनी तुजी जाप कली. हांव सांगता गी हांव जेजू खातीर मरोंक तयार आसा गी या हांव काले म्हणे सांगून एस्केप जाता. पूण सान स्टेफन एस्केप जावना. बगार कितलें ताका कश्ट उलयतना तो चड आनी चड जेजू विशयांत उलयलो आनी सर्गीन दर्शन ताणें विवरून सांगलें आनी तितले चड फातोर ताका पडले आनी जिवितान दिलें. कित्या बसत जेजू जिविताच्या उंड्या बसत ताका साक्ष जावन जियोनचें भाग आमकां हर एकलेक फावो जावन दी म्हूण आमी मागया. आमीन.